नमस्कार येवकार गोवा टुनायट दीप्ती नागवेकार। सविस्तर खबरां आदी हेडलायन्स। मुख्यमंत्री म्हणटा मिना ब्लॉकांचे 3-4 म्हयन्यान पावणेची सगळी तयारी, पूण कंपन्यो कामगारांक काडटात ताचें कितें? नवे बिडर गोंयकारांक घेतले म्हूण खात्री कितें? सरकाराचेर विरोधकांचो फार। काँग्रेसीची सगळी वेंचणूक स्ट्रॅटजी दिगंबराची, जिखिल्ले जाल्यार तोच मुख्यमंत्री आसपाचो। ईडी घालून काँग्रेस फोडपाचे बीजेपीचे अजून यत्न, प्रभारी दिनेश गुंडू राव हेड ऑन। मायकलाक अपात्र करूंक काँग्रेसीचो सभापती कडेन नेट, मायकल म्हणटा काँग्रेसींतूच आसा, विरोधी पक्ष फुडाऱ्याच्या पोस्टांत इंट्रस्ट ना। सीएलपी वासनिका कडेन गाठी भेटी, मात काँग्रेस फाटीं सरना। बीजेपी 50 कोटी दिवन आमदार विकते घेता, गोंयांतच न्ही देशभर चल्ला ऑपरेशन कमल। कर्नाटकाचो विरोधी पक्ष नेतो सिद्धरमय्याचो बीजेपीचेर बॉम्ब। गोंय आनी कोंकण भागान हे 3 दीस मोठ्या उटंगाराचो रेड अलर्ट, 15-16 जुलयाक ऑरेंज, हवामान खात्याची शिटकावणी। गोंयांत पावस तेकत आयलो 70, सरासरी परस 28% मायज। खेळा प्रकल्प ग्रावंड पीपीपीचेर वेवसायीक सर्तींक वा थळाव्यांक उक्ते करूंक सरकार तयार, मुख्यमंत्र्यांची जाप। खेळा प्रकल्पांचे मेंटेनन्स ना, थळाव्यांक उपेग ना, विधानसभेत इश्यू। ओडीपी विशीं तज्ञ समितीचो रिव्ह्यू रिपोर्ट विधानसभेन, पर्रान नागवा ओडीपींच्यो गैर गजाली रिपोर्टान मंत्री म्हणटा कारवाय जातलीच, हरकत आशिल्ल्या अपिलाक 60 दीस। पंचायत वेंचणुकेंत ओबीसींक रिझर्वेशन, सरकारान काडली अधिसुचोवणी, खंयच्या खंयच्या 19 समाजाक ओबीसी रिझर्वेशन फावो जाला तें नमूद, वेंचणूक 10 ऑगस्टाक। खबरो विस्तारान। मायनिंग ब्लॉक्सांची फुडल्या 3-4 म्हयन्यान पावणी करूंक सगळी तयारी केल्या। एमएसडीसी, एसबीआय कॅफ, एमईसीएल ह्या एजन्सी वरवीं वेव्हार जातलो। खण खात्यान खासा सेल केला, काडिल्ल्या कामगारांचो विचार जातलो, मुख्यमंत्र्यांची जाप। मात मायनिंग सुरू जावचे आदींच कामगारांक घरा धाडटात ताचें कितें? नवे बिडर गोंयकारांक कामार घेतले हाची खात्री कितें काय म्हूण विरोधकांचो सरकाराचेर लक्षवेधी फार। ह्या लोकांचे खूब लोकांनी 10-15 वर्सां काम केल्लें आसा, तांची भुरगीं शिकतात, कोणी तरी घराचें लोन काडलेलें आसा, तांची कशी सर्वायव जातली हातून? Whether these companies whoever are going to get this this auction, whether they are going to employ our Goan people or not. Order जाली सुप्रीम कोर्टाची, आतां मायनिंग चालू जावपाक जाय। म्हाका दिसता 6 म्हयने आतां 5 म्हणूंक जाय सीएमान, आनी हे बेगींतले बेगीन एक्सपडायट करपाक जाय। 5 जुलय 2019 तुवें एक स्टेटमेंट काडला, स्टेटमेंट तुजो असो आहा, the government in future would not cooperate with mining companies vis-a-vis granting of leases if they do not re-employ 100% of the workforce which they have retrenched since the mining ban which was imposed in February 2018 by the Supreme Court. In order to auctioning the mining block expenditure, the state has entered into the MOU with the Mineral Exploration Consultancy Limited, MECL, the Government of India Enterprises, for the providing the geological reports. The state has decided to engage the services of SBI Cap, the Security Limited, for the transaction advisory services for the preparation of the bid document. The Director of Mines and Geology has set up the special auction cell to expedite the auction process. At the first round of the auction process, the proposed to be the completed in the next 3 to 4 months. The expected workforce in the available in the Goa is expected to be get employed in the opportunities once the mining activity resume in the state. The state will be explore the possibility of giving the preference in the employment for the existing workforce through the successful bidders. जर तर 88 लीज जर बंद करपाची जर ऑर्डर जर सुप्रीम कोर्टान दिली जायत जाल्यार ज्या लिजाचेर रिस्ट्रिक्शन ना, ज्या लिजाचेर म्हणटा तें बंधन ना आनी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर ना, ती लिजां चालू करपाक आमकां कितें प्रॉब्लेम आसा? The government should be aware, and this is what I would request the Honorable Chief Minister to take note of Section 17A of the MMRD Act 1957. It is clearly said that you can mark out an area which will be reserved for a state government. You can take the mining and you can conduct the mining yourself. You don't require to go for auction. You can start that mining activity immediately and give relief to the people. काँग्रेसीची सगळी वेंचणूक स्ट्रॅटजी दिगंबर कामत थारायतालो. सत्तेर आयिल्ले जाल्यार तोच मुख्यमंत्री आसपाचो. मायकलान बीजेपी सोडपाची रिस्क घेतली म्हूण ताका सीएलपी फुडारी केल्लो. प्रदेश काँग्रेसीचो प्रभारी दिनेश गुंडू राव हेडॉन. बीजेपी अजुनूय खंय काँग्रेस फोडपाचे यत्न करता. ईडीक धरून विरोधकांक पिट्टात. गोंयूय अपवाद ना, आमदार खंय बळी पडटात. One thing that is increasingly becoming clear now is that this whole thing was engineered by your own MLAs and then backed by BJP, rather than BJP engineering it and then your MLAs falling for it. See, this is Don't now, you think that's a very troubling fact? No, this is now a chicken and egg. Where it started from, I do not know. But I would accept, and I have told openly, that the conspirators are from within. I interviewed Digambar Kamath yesterday. And I asked him his reaction about your press conference. And he said that he is stunned and deeply hurt. How do you respond to that? It pains me also to talk about him, because we worked so closely. The entire election strategy was his. If he had come to power, he was the chief minister. If he feels that party has done a lot of injustice towards him. You know, there's no humiliation. He was the only person in all the 5 states when people were removed, the only person Mrs. Gandhi accommodated in a bigger position as a member of the Congress Working Committee was Mr. Digambar Kamath. Nobody else in any of the other states, they were removed and no position was given to them, including Girish Chodankar. So are you saying that in spite of 10 MLAs attending the CLP last night, there are still attempts going on to split the party? Still attempts are being made by BJP. Still the offers of monies have increased, offers of position has increased. We will, now everybody is being offered, I don't know how many ministers BJP can make. Many of the MLAs are being called, okay, we'll make you a minister now, come, we'll give you money. Even today, it's today morning also it has happened. Do you think, sir, today that Michael Lobo is politically targeted, or right now you would want to reserve your comments? Even when after he came, he took also a risk by leaving BJP and coming. I appreciate it. He took a stand, he joined the Congress, he contested on a symbol. The BJP is known to be a very vindictive party. BJP is known to that they have all the agencies in their control. He won, and we also recognized his, and we made him the CLP leader. For a person who just joined the party, for us to make him a CLP leader is not a joke. And he was targeted by BJP, no doubt. Everybody knows that. Why do you think this is repetitively happening? Because one part is, okay, BJP is trying to engineer defection. Second part is, why are your MLAs falling for it again and again? There is a huge accumulation of money and the political power on one side. We all know how ED and IT are operating. You see in any state, whenever there is a political crisis, ED enters, suddenly starts raiding Congress party or opposition party, MLAs, their leaders, their relatives. Suddenly it becomes active. It is so, everything is coordinated. That means what? These institutions, IT, ED, all CBI, all are working in control of the BJP, not the government, not the department. One message to Michael Lobo, one message to Digambar Kamath, right? We love and respect them. But you can't do both. You can't sit with us and you can't also stab us in the back. Or do you feel that Michael Lobo is at a point of return, but Digambar Kamath is at a point of no return? I don't see anything. In politics, nothing is impossible. Politics is always, there is so many things have happened in politics. Right now, your message to Michael Lobo and Digambar Kamath is stop hunting with the hound and running with the hare. That's all. मायकलाक अपात्र करूंक काँग्रेसीचो नेट मंगळारा परत सभापती कडेन पावले. सभापती म्हणटा अधिवेशना उपरांत पळयता. आपूण काँग्रेसीतूच आसा, लोकांनी 5 वर्सां खातीर वेंचून दिला, विरोधी पक्ष फुडाऱ्याच्या पोस्टांत इंट्रस्ट ना म्हूण मायकल सीएलपी बसके उपरांत मिडिया कडेन उलयलो. तो वासनिकाकूय मेळ्ळो. पत्रकार परिशदेक येवना म्हूण अपात्रता याचिका घालप खंय सारकें न्ही. That we are strongly with the Congress party. We have got elected on Congress. Number of cases which are filed on me. I said I won't be able to do complete justice. And I had told them to give the CL. Disqualification petition. See, there is no doubt clear. There is no case in disqualification. Mr. Michael Lobo and the other, our former Chief Minister, Mr. Digambar Kamath. So both these people have been working in the background with the Bharatiya Janata Party. So we have put across our case saying that why we have filed a disqualification petition, and basically that we are seeking the disqualification of the two members. We have said that by their conduct, those two respondents who are there, they have by their conduct they have demonstrated they have voluntarily given up the membership of their political party, and therefore this disqualification petition. So when you are getting a new CLP leader? No, I have told you yesterday. I mean, that discussion is on. And let's see, we are waiting. तांकां हांव इतलेंच सांगलां की हांव बाकीच्या विधानसभेच्या कामकाजात बिजी आसा, त्यामुळे आत्तां हाजेर हांव कांय उलयचो ना, ताजेर पूर्णपणे अभ्यास करून जाता आनी ताजेर आमी निर्णय घेतले इतलें सांगलां. इतल्या मजगती कर्नाटकाचो काँग्रेसीचो विरोधी पक्ष फुडारी सिद्धरमय्यान गोंयच्या काँग्रेसींतल्या नाटकावेल्यान बीजेपीचेर बॉम्ब घालो. बीजेपी खंय 50 कोटी दिवन आमदार विकते घेवंक सुटल्या. देशभर ऑपरेशन कमल अशेंच चल्ला, गोंयांतूय तेच. By offering 50 crores for each MLA. That means to say they are not believing in democracy. Not only in Goa, everywhere they do Operation Kamala, they will offer money, they will purchase MLA. Goa आनी कोकण भागान हे 3 दीस मोठ्या उटंगाराचो रेड अलर्ट. हवामान खात्यान शिटकावणी जारी केल्या. 12, 13, 14 जुलय म्हणल्यार बेरेस्तार मेरेन रेड, जाल्यार 15 आनी 16 जुलयाक दाट पावसाचो ऑरेंज अलर्ट. नेटान वारें मारपाची शिटकावणी. आतां मेरेन गोंयांत सरासरी पावस 66 इंचार पावला, सरासरी परस 28% मायज. घेवया एक कमर्शियल ब्रेक. पळयत रावात प्रुडंट. जीएसआयडीसीचे प्रकल्प कोविडांत हुमकळ्ळे, अर्थीक अडचण आयली, खर्च वाडलो, कांय कडेन भूंयसंपादन सारकें ना. आतां प्रायोरिटी लिस्ट केला, कॉन्ट्रॅक्टरांक डेडलायनी दिल्यात. चडशे प्रकल्प 2023 तडीक म्हूण मुख्यमंत्र्यांची जाप. मोठे प्रकल्प ठरावीक मुजतीन तडीक लावंक जीएसआयडीसी केल्ले. प्रकल्प वर्साची वर्सां आडकतात म्हूण दिगंबर कामतीन प्रस्न काडिल्लो. स्पीकर सर, हो क्वेश्चन आसा तो जीएसआयडीसीच्या संबंदीत आसा, ऑनगोईंग प्रोजेक्ट्स. ते सगळें म्हाका इन्फॉर्मेशन दिलां, तें कंपायल केलें. जीएसआयडीसी एक्चुअली हो ते special purpose vehicle, basically to complete projects of bigger magnitude in a fast track procedure. आनी म्हणून ताजो चेअरमॅन आसता तो स्वता chief minister is the chairman of GSIDC, basically so that there should not be any problems in completing the projects. पूण what I notice here after going through all these list, there are many projects which are remaining pending for a long time. Speaker sir, सगळ्यात पयल्यात पयलीं व्हडलें रिजन जें आशिल्लें, it is an COVID pandemic. फाटल्या 2 वर्साच्या पिरियडात म्हणजे सगळें कामूय बंद उरलें आनी दुसरें due to the economic constraint आमी प्रोजेक्ट बरेचशे फुडें व्हरूंक ना. म्हणून हांव मान्य करता फाटल्या 2 वर्सांक आनी एकदां कोविडांतल्या 2 वर्साच्या काळांत केल्ल्या कारणान कॉस्ट एक्सलरेट जालें. कॉस्ट एक्सलरेट जाल्ल्या कारणान परत तांकां ते प्रोजेक्ट रिवायज करप आनी त्याच रेटीक फुडें व्हरप हें तांकां कठीण जालें. ताज्या खातीर म्हणजे आमी बरेचशे हातूंतले प्रोजेक्ट म्हाका खबर आसा, म्हणजे जे 2017-18 सुरू जाल्ले थोडे प्रोजेक्ट जे कंप्लिशन स्टेजीचेरूय पावल्या. तिसरी गजाल, थोड्या प्रोजेक्टा खातीर आमकां काही प्रोजेक्ट घेता आसतना लँड एक्विजिशन जें आसा हें प्रॉपर जावंक नाशिल्लें. अशाय पद्दतीचे प्रोजेक्ट आसात ते लँड एक्वायरूच नाशिल्ले तेज्या खातीर आनी ते प्रोजेक्ट तेन्ना घेतले गेल्ले आसा. तेय थोडेशे प्रोजेक्टा खातीर, फॉर एग्जाम्पल ताजो हितूंतलो Marmagao constituency expansion of road आनी हें तें लँडूच नाशिल्ली थंयसर, सायडींतली लँडूच आमकां मेळनाशिल्ली म्हणुनूय ते प्रोजेक्ट उरल्या. थोडे कडेन फेलियर ऑफ the contractors, थोड्या कॉन्ट्रॅक्टरांनी काम घेतलां आनी तेज्या उपरांतूय ते प्रोजेक्ट सोडून गेल्या. अशी डिफरंट रिजन्स जी आसा पळय न्ही, ही different reason for the delay of the project आसा. बट आमी प्रायोरिटी लिस्ट फायनलायज केला. प्रायोरिटीन घेवपाचे प्रोजेक्ट म्हणजे नीड कितें गरज आसा ही वळखून आमी ते प्रोजेक्ट हे घेतलेले आसा आनी जाता तितके बेगीन जे आसा पळय न्हू ते प्रोजेक्ट आमी कंप्लीट करतले. सरकारान बांदिल्ले ग्रावंड वा खेळा प्रकल्प एखादी प्रायव्हेट पार्टी मेंटेन करूंक तयार आसत जाल्यार ते पीपीपीचेर वेवसायीक सर्तींक तशेंच गांवच्या भुरग्यांक उक्ते करूंक सरकार तयार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत हांचें उतर. खेळा खात्याच्या ग्रावंडांचे प्रकल्पांचे मेंटेनन्स ना, फॅसिलिटी थळाव्यांक वापरूंक मेळना म्हूण आमदारांनी इशू काडिल्ले. म्हाका दिसता आजून पसून we are still waiting for retendering of the Carmona panchayat ground. Speaker sir, आतापर्यंत GSIDCन जितके ग्रावंड बांदल्या आमी जर 2 वर्सांनी वचून पळयलें जाल्यार तेजे ग्रीनफिल्ड उरोंक ना, तो मेंटेनूय उरोंक ना. एक्सेप्ट म्हणजे म्हाका दिसता 2 ग्रावंडाचेर ग्रीनफिल्ड उरला. एक म्हाज्या नावेलीच्या ग्रावंडाचेर आसा, आमच्या साखळे नावेली. इतली कॉस्ट पयशे मोडटा आनी ते करता, शेवटी तेजो मेंटेनन्स कोणूच पळयना. कारण डिपार्टमेंटा कडेन मेंटेन करपाचें म्हटलें आसत जाल्यार तें मेंटेन जायना, कारण तो डेली स्प्रिंकलिंग आनी हें सगळें करपाक जाय. ह्याय मेकॅनिजमाचो स्पोर्ट्स मिनिस्टराच्या बरोबर मेळून एकदां ठरोवन आमी तो एकदां ठरोवया. सर, वेल्डिंग ग्रावंड तो बांदला, तो स्ट्रक्चर बांदला, स्टँड बांदला, भायल्यान कंपाउंड वॉल बांदला, पूण मोदें आहा तो ताची पीच बांदूंक ना. गेटीक लॉक मारलो, 5 वर्सां जालीं गेटीक लॉक मारलो, कोणाक भितर वचपाक मेळना. एक कितें तरी म्हणजे तो इन युजान येवपाक जाय. नाजाल्यार 5 वर्सां जालीं येदें व्हडलें स्ट्रक्चर बांदून आसा, तूं म्हणटा पीच जावंक ना, कोणाकूच उपयोग जावंक ना. म्हणजे पब्लीक प्रायवेट पार्टनरशीप जाल्यार ते थंयसल्या लोकल लोकांकूय वापर जावचो, कोणी तरी तो मेंटेनूय करचो. ही एक क्लब आहा, ताजो ग्रावंड आहा, ताजो इन्फ्रास्ट्रक्चर तूं बांदचो. Ground land is theirs, acquisition cost ना. Are you open to this? म्हाजें म्हणणें आसा एट प्रेजेंट जे आमी ग्रावंड कन्स्ट्रक्ट केल्ले आसा पळय न्ही तांचोच पयलीं हो विचार करुया. Instead of spending the more money आसा त्याच ग्रावंडाचो विचार करुया. जर कोण घेवन ते रन करपाक तयार आसा जाल्यार तेजोय विचार करुया पयलीं. इंटरनॅशनल लेवलाचो स्विमींग पूल जाल्लो आसा. आमच्या मंत्र्यान येवन थंयसर इनॉग्रेशन केलें, हांवूय आसलेलो थंयसर इनॉग्रेशनाक. आमकां उतर दिल्लेलें कितें आमच्या त्या लोकल्सांक भुरग्यांक थंयसर यूज जातलो. थंयसर आमी स्टाफ घालून स्विमींग पूल चालू केल्लो आसा. हे रॉंग इन्फॉर्मेशन दिता. थंयसर एक भायर वॉचमॅन दवरलेलो आसा, तो एका मनशाक सुद्दां भायरसून लोकांक तांकां अलाउड करना. केन्नाची गोश्ट उलयता हा तुका, हे 2 दिसाची पयलींची गजाल सांगता. सॉरी सॉरी सॉरी, आज वचून पळय. बीजेपी सगळे आमदार विकते घेवंक शकता, आपाचे 2 घेवंक जमचे ना म्हूण आपाच्या फुडाऱ्यांचो मिडिया मुखार दावो. विरोधकांनी युनायटेड ओपोजिशन जावन विधानसभेन सरकाराक नाका पुरो करूंक जाय आशिल्लें, मात मोठो विरोधी पक्षूच खंय थंड पडला. दिगंबरान आपल्या पक्षाआड कारस्थान केला काय ना ते खंय ताणें लोकां मुखार येवन सांगचें. युनायटेड ऑपोजिशन जावन एटॅक करूंक जाय आशिल्लो. आज सगळ्यांक व्हडली ऑपोजिशन पार्टीज एसेंब्लीन रुलिंग पार्टीचेर अटॅक करिना. Let BJP purchase 38 out of 40 MLAs. 2 आमदार केन्नाच विकून वचचे ना, ते म्हळ्यार कॅप्टन वेन्झी वेगस आनी इंजिनियर क्रूज सिल्वा आम आदमी पार्टीचे. तुमी 40 कोटी दियात, तुमी 400 कोटी दियात, आम आदमी पार्टीचे आमदार तुमकां विकते घेवंक जावचे ना. ही पोल्ट्री फार्म हे काँग्रेस म्हणल्यार कोंबड्यो तयार करपाच्यो आनी बीजेपीक दिवपाच्यो, आनी त्या खातीर मागीर हे 40 कोटी 50 कोटी 60 कोटी हो बाजार चालू उरतलो. पूण हो बाजार जर बंद करतलो जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी मुखार सरचें पडटलें. आज ते दिगंबर कामतीचेर ताजी स्वताची पार्टी जेन्ना क्वेश्चन मार्क रेज करता, ताजी स्वताची पार्टी जेन्ना सांगता की ताणें ह्या पार्टी अगेन्स्ट कॉन्स्पिरसी केली, खंय तरी षडयंत्र रचलें ही पार्टी फोडपा खातीर, तेन्ना म्हाका दिसता दिगंबर कामतीन खंय तरी क्लिनली लोकां मुखार, ज्या लोकांनी तांचेर विस्वास दवरला तांच्या मुखार येवपाक जाय आनी सांगपाक जाय की आपल्यान हें केलां काय ना तें. ओडीपीन विशीं तज्ञ समितीचो रिव्ह्यू रिपोर्ट टीसीपी मंत्री विश्वजीत राणेन विधानसभेन दवरलो. पर्रा नागवा ओडीपीन जाल्ल्यो सगळ्यो गैर गजाली खंय रिपोर्टान आसा. ज्या लोकांनी बेकायदेशीरपणान केल्यात तांचेर कारवाय जातलीच म्हूण विश्वजीत सांगता. कोणाक हरकत आसल्यार तांणी खंय 60 दिसां भितर अपील करूं येता. जोशुआक मुरगांव पिडये. आता ऑलरेडी मुख्यमंत्री कडेन चर्चा करून, केंद्रीय आमच्या नेतृत्व कडेन चर्चा करून आमी केन्ना केन्ना काय सेन्सिटीव गोश्टी आसता ते सगळ्या लेवलाचेर चर्चा करपाची गरज आसा. हे जे कितें इलिगेलिटी जाल्ले ओडीपीन, हे जे जे वयर सगळे जे सगळे जाल्ले लोकांक जो त्रास जालो ते कमिटीन पूर्णपणे तेजेर अभ्यास करून ते सजेशन्स केल्ले आसा. खुबशे सर्वे नंबर्स आनी इतर काही गोश्टी जे काडल्या ते ऑलरेडी आमी ते सबमीट केल्ले आसा. आनी त्याच बरोबर हेजेर एक्शन जातले, बोर्ड मिटींग घेतली. म्हाजे तिनूय चेअरमन, आमचे तिनूय चेअरमन जेनिफर मोन्सेरात, मागीर आमची दाजी साळकर, मागीर आमचो जोशुआ, हांकां बरोबर घेवन फुडाऱ्याक कशें आमी स्ट्रॅटेजी करतली, कशें वयतले हेंचे कडेन आमची चर्चा ऑलरेडी ब्रिफली जाल्या. ओके, जोशुआ खंयच्या हितूंतलो? मार्मगोवा पिडी आतां गेला चार्ज घेवपाक, ते सगळे जाल्ले. हो रिपोर्ट आहा तो फक्त 3 हेंचो न्हू, 3 ओडीपीचो, पर्रा नागवा बी त्यो 3 ओडीपी. सगळे सेन्सिटीव एरिया कोस्टल वे हांव काय तुमी डिटेल रिपोर्ट दिला हेजेर? डिटेल रिपोर्ट दिला. आनी जर कितें फाल्यां करेक्शन करूंक जाय वा 60 दिसाचो पिरियड जो आहा ते आमच्या चेअरमन हांकां सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी करता. पंचायत वेंचणुकेंत ओबीसींक रिझर्वेशन मेळटा. गोंय राज्य ओबीसी आयुक्ताच्या सुचोवणे प्रमाण राज्य सरकारान अधिसुचोवणी जारी केल्या. तातूंत पंचायत वेंचणुके खातीर खंयच्या खंयच्या 19 समाजांक ओबीसी रिझर्वेशन फावो जाला तें नमूद केलां. हायकोर्टाचे निर्देशा प्रमाण वेंचणूक आयोगाक 12 ऑगस्टा पयलीं वेंचणूक प्रक्रिया सोंपोवंक जाय. ते प्रमाण वेंचणूक 10 ऑगस्टाक जातली. खबरो इतल्यार सोंपता. प्रुडंटाक फॉलो करात website, Twitter app, Facebook, Tata Sky app, Jio TV ॲपार. Be prudent, be safe. गर्देच्या सुवातींनी मास्क वापरात. Keep watching Prudent. देव बरें करूं.